आज कलागुणांचो 263 भुरग्यांक लाभ मेळ्ळो आसा। हेजे कडेन पळयता आसतना कशें पळयता? सगळ्याच पयलू 10वीचे भुरगीं जी उत्तीर्ण जाल्लीं आसात तेंचे मनापासून हांव खूब खूब अभिनंदन करता। खेळाचे गुण जवळ जवळ 263 विद्यार्थ्यांक मेळून तीवूय उत्तीर्ण जाल्लीं आसात आनी हेच एक कारण आसा। जो भुरगो खेळटा, आपलो वेळ मैदानाचेर घालयता आनी ताका एखादे मार्क्स जर थोडेशे पास जावपा खातीर जर कमी जर पडले जाल्यार अचूक फायदो ह्या विद्यार्थ्यांक जाता आनी अंदू वट्ट 263 भुरग्यांक त्या खेळाच्या गुणांचे मार्क्स फायदेशीर ठरिल्ले आसात। त्यावेळी विद्यार्थ्यांचे हांव मनापासून खूब खूब अभिनंदन करतलो, कारण तुम्ही शिक्षणाच्या बरोबर जे खेळाक जे महत्व दिल्लें आसा आनी हांव मागतलो त्या तुम्ही आपल्या करियराच्या दृष्टिकोनांतल्यान खेळ ज्या क्षेत्रान तुमकां प्राविण्य मेळोवपाक दिवपाक शकता अशा मळाचेर तुम्ही पावलां मारचें। मार्क्स कमी पडले हे खचून न वता आसतना जे मार्क्स तुमकां मेळिल्ले आसात त्या मार्क्सांतल्यान तुम्ही समाधान मानचें। आणि आज हांव परत तुमकां एक गोष्ट सांगपाक सोदता, घडी एखादे मार्क्स कमी पडले, पालक एखादे आपल्या विद्यार्थ्यांक एखादे टोचपाक शकता किंवा बेजार जावपाक शकता। माय डियर फ्रेंड्स आनी खास करून पालकांक म्हजो आव्हान जावन आसा, आजचे मुखा वयले जे तुगे भविश्य जें आसा तें मेरिटाचेर आसा, जनरल नॉलेजीचेर आसा। जे भुरगे खेळा मळाचेर खेळटात डेफिनेटली तांकां प्रत्येक क्षेत्रान अडचणीचेर मात करपा खातीर नेमकेच हो खेळ केन्ना तरी केन्ना उपयोगाक पडटले आनी तांकां खचून न वता आसतना तुमी गरुड झेप घेवपा खातीर त्याच मैदाना वयल्यान आमी कितें चुकले, खंय आमकां सुदारपाक जाय हे थोडेशें चाचपणी करून पळोवची आनी मुखावेल्या वाटचालीक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता आसतना जे तुमचे आवडीचे क्षेत्रान गरुड झेप घेवपा खातीर किंवा तुमकां प्रोफेशनल कोण जर जातलो जाल्यार ऐरे गिरेचे न आयकता फक्त तुम्ही सल्लो तांचो घेवचो आनी तुमचो मनाचें जे कितें सांगता तें तुमी आयकचें, हेंच म्हजें 10वीच्या विद्यार्थ्यांक आज विनंती आसा आनी एक सल्लो जावन आसा। क्रीडा मंत्री ह्या नात्यान तुमची बी जायती इच्छा आशिल्ली की क्रीडा गुण मेळचे म्हणून। आयज ते खातें तुमचे कडेन आसा आनी तुमी प्रयत्नशील आशिल्ले पयलीं पासून आनी ते खातें तुमचे कडेन येयल्या उपरांत आयज ते कला गुण मेळून जायत्या भुरग्यांक हेजो फायदो जाल्लो आसा। हेजे कडेन कशें पळयता? डेफिनेटली हांव सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान पळयता, कारण नॅशनल गेम्साक सुद्दां ज्या विद्यार्थ्यांनी जो आज हें घेतिल्लो वांटेकार घेतिल्लो आशिल्लो थंय सुद्दां तांकां बरें सर्टिफिकेट्स आनी मुखार वचपाक तांकां एक इनिशिएटीव आज सुरू केल्लो मार्ग सुरू जाल्लो आसा। हांव म्हणटलो की मुखार म्हजो तसो प्रयत्न आसा, फक्त जेंकां मार्क्स कमी पडल्यात त्या खेळाचो तांकां मार्क्स वापर जावपाक जायना, की ज्या भुरगीं खेळाच्या तांणी वेळ घातिल्लो आसात पूण ह्या भुरग्यांक मार्क्साची शिक्षणाचेर गरज पडली ना पास जावपा खातीर, त्या भुरग्यांचे सुद्दां मार्क्स सुद्दां ह्या विद्यार्थ्यांच्या रिपोर्ट कार्डा भितर येवपाक जाय अशें म्हजें प्रामाणीक मत आसा। कारण एक भुरगो जो शिकता पळय न्ही तो फक्त पुस्तकांनीच आसता, पूण ज्या वेळाचेर एक भुरगो आपल्या पुस्तकांचे बरोबर मैदानाचेर वेळ घालयता ताका तेजो मोबदला मेळपाक जाय हें म्हजें ठाम मत आसा। त्याच बरोबर कला आनी संस्कृतीक मंत्री म्हणून म्हजे कडेन आज पदभार आसा। गेली 7 वर्सां जालीं ह्या गोष्टी कडेन हांव पाठपुरावो करता, पण काही जाणांच्या थोडेशे नेगेटिव्ह विचार आहात तांकां लागून थोडेशे अडकलेले आसात। मागता आमचे शिक्षण मंत्री आणि डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, डॉक्टर आमचे मुखेलमंत्री यांच्यानी हातून सुद्धा लक्ष घालचें, कारण ज्या NEP पॉलिसीन भितर नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी भितर आज खरो जर प्राधान्य जर कित्याक जर आसा जाल्यार तो खेळाक आसा आनी तो कलेक आसा। या कलेचे मुखाचेर आमी जर विद्यार्थ्यांक आनी खेळामळाचेर जर आमचे विद्यार्थी जर परजळतली जाल्यार ह्या दोन्ही विशया कडेन गांभीर्यान पळप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा। ज्या भुरग्याक खेळामळाचेर किंवा कलेच्या या काही भुरगीं दोन्ही कडेन प्राविण्य मेळोवपाक शकता,
पूण ज्या प्रकारान ज्या खेळान ताका चड मार्क्स मेळिल्ले आसा किंवा ते कलेन जर मार्क्स मेळिल्ला तातूंतले एक खंयचो तरी कन्सिडर करचो हेवूय तातूंतलें हांवें सजेशनूय दिल्लें आशिल्लें पूण हांवूय तो पाठपुरावो करता मुखारू म्हजो सातत्यान लढो चालू आसतलो पूण ज्या मनशाक तें कळटा जो मनीस खेळिल्लो आसा जो मनीस कलेच्या क्षेत्राचेर आपली वरांची वरां ते तालमी दिता आनी म्हणूनच हें तांकां मार्क्स दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा टॅक्निकल बाजू किंवा थोड्योश्यो प्रॅक्टिकली एखादे थोडे कडेन पॉसिबल ना कारण बरेचशे जाणांचें कितें आहा ह्या भुरगे 100% तांचे मार्क वयर वता आमी म्हणटात की 100% पर्यंत कितले जर जाता तितले पर्यंत तांकां दवरपाचें पूण कितें तरी मार्ग तितूंतल्यान सोदून काडपाचो त्या अधिकाऱ्यांची गरज आसा आनी खेळ आनी जे वेळाचेर कला संस्कृतीक मंत्री ह्या नात्यान हांव उलयतलो त्या वेळाचेर म्हज्या विद्यार्थ्यांक म्हज्या भुरग्यांक जो खेळा मेळाचेर आपलो वेळ घालता आनी कलेच्या मेळाचेर आपलो वेळ दिता हांकां सुद्दां तातूंत चड फायदो जावपाची गरज आसा हें म्हजें ठाम मत आसा आनी जे कोण हाका निगडीत आहा ते अधिकारी आसूं किंवा जे कर्मचारी आसूं तेंच्यांनी सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान पॉसिबिलिटी थिंकींग करचें हांवें पॉझिटिव्हिटी थिंकींग म्हणना पॉसिबिलिटी थिंकिंगाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी विचार करचो हे म्हजें निर्वाळीचो सल्लो जावन आसा थँक्यू